हे घोडयाल हे आमगेले ओल्ड मार्केट सर्कला कडेन. This is on the eastern side. ह्या घोडयालाचे रिंगा सुमार 3:20 दाखयताय, 3:20. देव बरें करूं. खूंय ओल्ड मार्केट. ह्या tin towards the north Nuvem side 12:35 दाखयता कोणाय, कित्याक तो धाकलो कांट पळय आहा तो बिटवीन 12 आनी 1 ना. धाकलो कांट सारको 12 आहा, but as per the longer hand it means 12:35. This is हिंगाय देव बरें करूं, ओल्ड मार्केट सर्कल. सो हें घोडयाल एकूच मेकॅनिझम आनी हे towards the west, towards the west it is showing 11:57 अशें, ऑलमोस्ट 12 ओ क्लॉक. हिंगाय म्हण तूं देव बरें करूं. So this is towards Colva side. आनी हो टायमींग पळय आहा, this is towards south, towards Navelim side, Navelim, Chinchinim, Assolna, Ambeli त्या वाटेन. This is showing 1:30 sharp. So आतां this is हिंगाय ते म्हणटा देव बरें करूं. आतां कोण चोवपाचें आम नगय. मोटरसायकल मरे ते रोखडेच विदीन ਪੈਂਦੀ ਰਹਿੰਦੀ ਐ, ਦਬੀ ਨਾ ਤੂੰ ਦੁਨੀਆ ਸਵਾਦ ਲੈਂਦੀ ਐ। ਨਾਲੇ ਜਿਹੜੇ ਰਸਤੇ ਤੇ ਤੂੰ ਤੁਰਿਆ, ਇੱਥੇ ਬਦਨਾਮੀ ਹਾਈ ਰੇਟ ਮਿਲੂਗੀ। ਨਿੱਤ ਮੁਸੀਬਤ ਤਾਂ ਮਰਦਾਂ ਤੇ ਪੈਂਦੀ ਰਹਿੰਦੀ ਐ, ਦਬੀ ਨਾ ਤੂੰ ਦੁਨੀਆ ਸਵਾਦ ਲੈਂਦੀ ਐ। ਨਾਲੇ ਜਿਹੜੇ 60 सेकंड्स मोटरसायकल नो पार्किंगात रोखडे उबाताय. तर ही म्युन्सिपाल्टी बा म्हणटाय ती हुंय गेल्या? आं, whether it is the chairperson, CO, MLAs, I don't know, whoever, they should take care of this. Please make a note of this and get this operational at least by tomorrow. अरे, गणेशा दिसा देखून तुमगे टायमींग मरे सगळे फॉल्स. तुमगे टायमिंगाचेर कितें करपाक गेले जाय, हितू प्रॉब्लम मरे. सो हे फेस्ता दिसा तुमगे घडयाळ चल्ला. मातशें हें, देव बरें करूं. Thank you very much.